living in the moment, and here we are dreaming in the open. Now look around, isn't this a new day? Make a move, doing things a new way, a new way. 'Cause this is our world, and this is our time. These are our plans, we're gonna let them shine. This is our place in the human race, and we won't stop dreaming. No, we won't stop dreaming. Look ahead, we can see forever. You and me doing it together. Light it up, we can be a million stars. Look at us, don't you see we've come so far? Yeah, we've come so far. 'Cause this is our world, and this is our time, and these are our plans, we're gonna let them shine. This is our place in the human race, and we won't stop dreaming. No, we won't stop dreaming. 'Cause this is our world, this is our time, these are our plans, we're gonna let them shine.
strength is failing. The end was near and my time has come. Still my soul will sing your praise unending. 10,000 years and then forevermore. That's the Lord of my soul. Oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship your holy name. Bless the Lord of my soul. Oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship your holy name. Would you dance if I asked you to dance? Or would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? And would you save my soul tonight? Would you tremble if I touched your lips? Or would you laugh? Oh, please tell me this. Now would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. Sumit Chopra मेरे किस्पेड ले तमान मेरे को पे मतलब सुन तुझे संगता स्क्रैप तो उस देवानी स्ट्राइक फॉर जो तुझे आपले सुमित साप तमान मेरे को पे मतलब सुन तुझे संगता स्क्रैप तो उस देवानी स्ट्राइक फॉर जो आणि तो नमाल मेरे को पे मतलब सुन तुझे संगता स्क्रैप तो उस देवानी स्ट्राइक फॉर जो Perché ti do chiamavo questo bene
Ana pani putani koi tatya Ana pani putani koi tatya Ana pani putani koi tatya मगर जिसो आईचे दिसा कपड़ों खाओ के लाका में गाजवा दिता जिसो आईचे दिसा बेनिशानी स्टाइल लखना बेसन एक फोटो घेताना तांचे तुझे दरार बसावगा बरं भलाय के तक्का जोड आणि तांचे खासरी जीवित आणि सूट करून घेताना लांब आणि बॉल भले के भरपूर मागतात एक आमच्या पासेच्या जना पैशांच्या रातम के तुझे सरकार होता तसे संसार Domnul America pe amănuntul sănătate între tu stemani să-i cordon să Ana pani putani koi tatya एकम चपाती नमन अमेरिकन बप्पा गच्छा गच्छेता सर तू गच्छा कलर मक्का चपा से जरा ऑफिस जरा आसन के विशेष सरकार सत्ता तशी संसार नमन अमेरिका पे बदले संध्या संगत असल्यान तर तू सेवानी स्टे कॉरिडॉर से नमन अमेरिका पे बदले संध्या संगत असल्यान तर तू सेवानी स्टे कॉरिडॉर से नमन अमेरिका पे बदले संध्या संगत असल्यान तर तू सेवानी स्टे कॉरिडॉर से Ana pani putani koi tatya Sasal shishu gita gaye sumendra Pagasa shishu gita sumendra Sasal shishu gita me Sarla bhat jat kara jita Bhagavan putra suri Bhagavan kare shivavi Yeji chokuri kamsa Bhagavan kare shiva Jesus, I love you. Jesus, I need you. My heart's desire is to serve you. Jesus, I want to praise you and thank you for all the things you have done unto me. When you are with me, who can go against me? No one can do anything when you're near. Earth could be shaken, the world could be broken. Nothing could happen to me when you're near. Jesus, I love you. Jesus, I need you. My heart's desire is to serve you. Jesus, I want to praise you and thank you for all the things you have done unto me. To whom can I go to? Where can I turn to? Other than to you, my Lord and Savior. I cling to your promises. No need any premises. When you are in my heart, the world is in.
दाखो नासल्या वायच्या या दिसा आयच्या न्हय आमी दोगां एक जाल्याव लग्ना बेसांत तुजो जावन उरतलो ह्या फुडार रस्त्याच्या कुशीकार आमच्या लोकांच्या साक्षी मुखार बांदूंक आमचो फुडार सोडलो लग्ना संस्कार तुजी जावन उरतली सदां काळ एक सुरचियेंत म्हज्या आयलाय तूं म्हज्या सुका केदीस म्हजे तान पयस नाका सदांच दिसांगात म्हाका दुसरें बाकी तेंच नाका साऱ्या जीण आमची एकामेका एक सुरचियेंत म्हज्या आयलाय तूं म्हज्या सुका केदीस म्हजे तान पयस नाका सदांच दिसांगात म्हाका दुसरें बाकी तेंच नाका साऱ्या जीण आमची एकामेका लग्नाच्या जिणेन केदना विघ्न अनवारा येती तेदना मोगा सोहो बांद हो सदा मोगा गटुरो कोणाच्यानी तो तुटोंक जायना दूख पीडा कश्ट येतना हाताक हात सदां नी दिव्या सुखम चैतन्य करताना निरास कांयपणी भोगताना तितवून मोगान बामी सल्या एक सुरचियेंत म्हज्या आयलाय तूं म्हज्या सुका केदीस म्हजे तान पयस नाका सदांच दिसांगात म्हाका दुसरें बाकी तेंच नाका साऱ्या जीण आमची एकामेका एक सुरचियेंत म्हज्या आयलाय तूं म्हज्या सुका केदीस म्हजे तान पयस नाका सदांच दिसांगात म्हाका दुसरें बाकी तेंच नाका साऱ्या जीण आमची एकामेका स्टॅलिन आणि गणेशा आज तुमकां भोव व्हडलो संतोशाचो दीस आनी तुमच्या कुटुंबादारा संगी आमी तुमचे पासत मागोवंक हांगा जमल्या तुमच्या ह्या पवित्र बांदाक तुमच्या मुखार तुमी बसवणी दिवंक येतना तुमकां पवित्र सभेत हांव येवकार मागता तशेंच आमी समेस्त तुमच्या कुटुंबादारा तशेंच ह्या जागभाव तुमचे पासून तुमच्या लग्ना जिविता पासून आमी प्रार्थना केला मुखार देवाक अर्घ दिवन आमी मुखार सरया देवाच्या मंदिरात आमच्या भोवमोगाळा सर्गीच्या रसणारा दयाळा तुझे समोर आयल्या या देवाला आमकां समर्पण तुझ्या पायांतळा बापा आमच्या भोवमोगाळा सर्गीच्या रसणारा दयाळा तुझे समोर आयल्या या देवाला आमकां समर्पण तुझ्या पायांतळा संतोषान बळी ही भेटयता ओकले नोऱ्या संगी अर्घा देता त्रिएक देवा तुका दिनवासा परसून तुझी स्तुती गायता बापा आमच्या भोवमोगाळा
सर्गीच्या रचणारा दयाळा तुझे समोर आयल्या या देवाळा आमकां समोर तुझ्या पायांतळा बाबा आमच्या भोगाळा सर्गीच्या रचणारा दयाळा तुझे समोर आयल्या या देवाळा आमकां समोर तुझ्या पायांतळा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या समे जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमो आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो. मोगाच्यानो आयताराच्या सोम्याच्या या दिसा एकूटाम जावन पास्काचो गुट संभ्रमूंक आमी सांगता जमल्या. आयची देवस्तुती आमकां पवित्र आत्म्याचे सक्तेन मोगाचे हातेर जावंक जिवंक आपणे दिता. जेजून आमचो भरपूर मोग केला, मोग अणमोग केल्ली आमी हेरांतय वांटून घेवंक सोमी उलो दिता. एकामेकाचो हुस्को आसून मोगान आनी समाधान भरलेलें कुटाम बांदून हाडूंक जाय जाली कृपा ह्या पवित्र बलिदाना वेळार मागया. मोगाच्यानो हांगासर स्टॅलिन आणि वेनिशा संगी आमी हांगासर आयल्या. स्टॅलिन आनी वेनिशा तांच्या जिवितांत सांगाता जिवंक वेतना देवाचो आशिर्वाद मागोवंक आमी सकट तांच्या पासून मागया. तांचें जिवन नंदन जावन दी म्हणून आनी हे मिसाचें बलिदान आतां आमी भेटोवया. आमी हर सर्व अस्कत पूण देवाचे कृपे संगी आमची अस्कत काही निवारूंक सादी आसा म्हणलें जेजून आमकां सांगलां. देखून आमची पातकांचो उडास करया. आतां सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां उसार वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून पर्यंत सदांच सगळ्या देवतांनी भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्परा देवा लागीं बिनात करात पूण प्रार्थना सर पदवेदार देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन भासता तुझ्या तोर वैभवा पासून आम्ही तुका वाखणता महिमा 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 उसर्गी सर्वेस पोरा देवा शांती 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 संसारात ताच्या सगळ्या इष्टा सोम्या जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळिये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे महिमा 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 उसर्गी सर्वेस पोरा देवा शांती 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 संसारात ताच्या सगळ्या इष्टा कित्याक पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा आमची मागणी दयेन ऐकून घे स्टालिन आणि विनिशा तुझ्या भुरग्यांचे तुझ्या कृपेचो पावस घाल तुझे वेदी मुखार ती लग्नात एकवटता तशीच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां थीर कर आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासनांच्या सासना धर्मदूतांची कृत्य पुस्तकांतले वसाप त्या दिसांनी जुदेयांतावन थोडे जण आयले आनी बाबांक हे परी शिकोवंक लागले मोइजेच्या कायद्या प्रमाणे तुमकां सुनात चल्ल्या शिवाय तुमी मुक्त जोडूंक शकनात पावला आनी बर्नबासा आनी ह्या मनशां मदें व्हड मनाभेद आनी कठीण वाद विवाद उठले देखून पावलान आनी बर्नबासान आनी अंतियोकाच्या हेर थोड्या प्रतिनिधींनी वचून जेरुसलेमांत आसलेल्या धर्मदूतां आनी मलगड्यां मुखार हें सवाल गलीचें म्हूण निर्णय जालो तवळ धर्मदूतांनी आनी मलगड्यांनी सगळे सभेचे अनुमतेन थोडे प्रतिनिधी मिसून काडले आनी पावल आनी बर्नबासा सांगता ताका अंतियोकान धाडचे म्हूण रटायले उपरांत बाबा मदें मुखेल म्हूण नांवाडल्या दोगांक बारसबास नांवाच्या जुदासाक आनी सिलासाक तांणी विंचून काडले तांचे मुखांत हें पत्र तांणी पाठयलें धर्मदूत आनी मलगडे तुमचे भाव अंतियोकांतल्या सिरियांतल्या आनी सिसिलियांतल्या जुदे न्हय आसलेल्या भावांक नामान धाडटा आमचे मदल्या थोड्यांनी आपलेशे शिकोवणेन तुमकां असमाधान केलां आनी तुमची मनां घुसपडयल्यात म्हूण आमी आयकलां अशें करूंक त्या जाणांक आमी कसलीच अनुमती दिवंक नातली देखून आमी आतां सांगाता मेळून थोड्याक आमचे प्रतिनिधी म्हूण विंचून काडल्यात आनी आमच्या मोगाच्या बर्नबासाक आनी पावला सांगाता सशी ताका धाडचे म्हणून आमी निर्धार केला पावल आनी बर्नबास आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे सेवेंत आपलो जीव दिवंक सयत तयार आसलेले मनीस आमी तुमकां पाठयता ते मनीस जुदास आनी सिलास हे आमी बरपिनिशी घाल्ली तीं नियमां थोड्या उतरान तुमकां कळीत करतले बोंब्याक बली म्हूण अर्पिल्ले कसलेंय तुमी काय नये
रगत असले वाघ गोमटीक चिरडून मारलेल्यांचे मासी काही नाही आणि व्यभिचार चुकायचे. या गरजेच्या नियमाबाहेर तुमचेर दुसरे कसलेंच वजे घालचे न्ही म्हूण पवित्र आत्म्यान आणि निर्णय केला. ह्या संगती तावन तुमी अलग रावल्या जाल्यार सगळे तुमच्या बऱ्याकच पडटले. आदेव. देवाचे उतार हे देवाचे उपकार. सरपरसा तुका हरसूं देवा, सरपरसा तुका हरसूं. सरपरसा तुका हरसूं देवा, सरपरसा तुका हरसूं. जातूं कृपळ देवा आणि तुजो आशीर्वाद आमचेर पडूं. तुज्या परजळ मुखामळाची दी आमचेर पांकू. हे वरवीं आख्या संवसारा तुजी खुशी कळी सर राष्ट्रां तुजी सोडवून वळखून घे. सरपरसा तुका हरसूं देवा, सरपरसा तुका हरसूं. देवा सर जनांगा तुका वाकानू. सर राष्ट्रां तुजी स्तुती करू. तू तांची राजवटकाय न्यायनिती प्रमाणे करताय. देशाभासाच्या लोका शाबितायेन चलयता. सरपरसा तुका हरसूं देवा, सरपरसा तुका हरसूं. सरपरसा तुका हरसूं देवा, सरपरसा तुका हरसूं. उगडापान पुस्तकांतलें वाचप. 7 देवदूतां मदल्या एकल्यान आत्म्याच्या बळान म्हाका एक उंच दोंगराच्या ताळवेर व्हेलो आनी थंय तावन पवित्र शहर जेरुसलेम म्हाका दाखयलें. सर्गा वयले देवा तावन ते देंवोवन येताले. देवाच्या वैभवान ते सगळेच परजळताले. ताचो परजळो एक भोव मोलादीक मणका सारको तळतळीत वाजरा सारको दिसतालो. त्या शहराक रुंद आनी उबार पागोर आसलो. ताका 12 दरवाटे असले आणि एक दरवाटा सरशी एक देवदूत पारोत करून दवरलेलो. इस्रायलाच्या 12 कुळयांची नांवां त्या 12 दरवाटांचेर कांतयतलेली. उदेंतीचे कुशीन 3 दरवाटे, उत्तरेक 3, दक्षिणेक 3 आणि अस्तंतेक 3. शहराचो पागोर 12 बुन्यादीचेर बांदुल्लो. तांचे वयर शेळयेच्या 12 धर्मदूतांची नांवां बरोवन घाल्ली. शहरा भितर खंय म्हाका देवाळ दिसलें ना, कित्याक सर पदवेदार सर्वेस्पर देव आनी शेळीस ताचें देवाळ. शहरांत सुर्याची जावं चंद्राची जावं गरज ना, कित्याक देवाची महिमास ताचो उजवाड आनी शेळीस ताचो दिवो. देवाचे उतार हे देवाचे उपकार. Alleluia, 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 alleluia. जो कोण मुसळमो करता
तो मुझे उतार पळता म्हणता सोमी तो वळ मुजो बाप तासो मो करता आनी आमी दोगांय ताचेशी येता Alleluia, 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 alleluia. सर्वस्व तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया. त्यावेळी जेजून शिसांक जाप दिवन म्हळें, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतार पाळटा, तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले. हांव म्हजो मोग करिना तो म्हजें उतर पाळिना. तुमी आयकतात तें उतर म्हजें न्हय, बगार म्हाका पाठयला त्या बापाचे. तुमचे सांगाता आसतनाच हें सगळें हांवें तुमकां सांगलां. पूण म्हजे नांवी बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेतां, म्हजें समाधान तुमकां दितां. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कंत काडची सोडा, तुमी भियेवचें नाका. हांव वेतां आनी तुमचे सरशी पाटी येतां म्हणून हांवें सांगलें तुमी आयकलां. तुमकां म्हजो मोग आसा जाल्यार हांव बापा सरशी वेतां म्हूण आयकून तुमी संतोश पावतल्यात. कित्याक बाप म्हजे परास व्हरतो. हें सगळें घडोवन येवच्या वेळार तुमी सत्मंचाक आतां तें घडोवन येवचे आदींच हांवें तुमकां सांगलां. देवाचें उतर हें वाकरी तुका क्रिस्ता. जेजू ख्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आनी आज लग्न बेसांत एक जावच्या स्टॅलिन आनी वेनिशा. आमी 2025 इसवेंत आसाव आनी पोवीस सभा जुबलेवाचें वरस आचरण करता. आनी ह्या वर्सा खाजर जाल्ल्या जोड्यांक तांचो जुबल्यो आचरण करूंक केदेंच उडास धरचें म्हणून ना. कित्याक नेक्स्ट जुबले वेतना तांचो जुबल्यो वेता, आनीक जुबले वेतना आनीक जुबले वेता. होय, एक वर्तें बागच जावन आसा. आमी पास्का काळाच्या 6व्या आयतारा आसाव आनी थोड्याच दिसांनी आमी पेंतेकोस्ताची परब संभ्रमता. आयचे सुबवर्तमान जुआंवच्या 14व्या अध्यायांत गेलां आनी जेजू निमाण्या जेवणार आसतना आपल्या शिसांक वर्त्या मोगान आनी कितें जावंक आसा तें घडोवन येवचें कसोत तो एक पवित्र आत्म्याक बसयता. तो जावन असो पवित्र आत्मो तांकां सदांकाल तांचे संगी रावून तांची जतन करतलो. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें तर पयलें जेरुसलेम कावन्सील, आमी आयकलां वॅटिकन कावन्सील, तशेंच पयलें जेरुसलेम कावन्सील ते सांगाता येतात आनी क्रिस्ताक साक्ष जावन जियोवंक ते तयाराय करतात. तांच्या पयल्या जेरुसलेमा कावन्सिलांत आज सगळ्या संवसारार जेजू क्रिस्ताक तांणी पासारलां. त्या तांच्या कावन्सिलांत आज आसल्या परी ग्रेस कांय नासतली, माध्यमां नासतली.
केवळ थोडे जण आसले आनी तांचे सांगाता आसलो पवित्र आत्मो, तोच पवित्र आत्मो तांकां मुखासून व्हरता आनी क्रिस्ताक साक्ष जावन जियोंक एक कारण जाता. आमी क्रिस्ताचे पाटलावदार त्याच आदल्या क्रिस्तावांच्या भावार्थान आनी पवित्र आत्म्याच्या भरवशान जियोंक आमकां आयची देवस्तुती उलो दिता. मोगाच्या भावानो भयणीनो, पदराप कितें आयतार विशयांत उलयता म्हणून चिंती नाकात. आतां मुखले जावन आसा आमचे ह्या काजारी जोड्यांक. आयच्या वांजेलांत आमकां भोव वर्त्या रितीन काजारी जिविताक जाय आसा ते देणे सांगता ते जावन आसा पवित्र आत्मो. मोगाच्या स्टायलीन आनी वेनिशा, आज तुमचो भोव वर्तो दीस आनी तुमकां मात्र न्हय, ह्या सगळ्या तुमच्या कुटुंबादाराक, सगळ्या पवित्र सभेक आनी सगळ्या फिरगजेक एक वर्तो दीस जावन आसा. आयच्या ह्या संभ्रमाक आमी आयच्या वांजेलांत आयकलें, जेजू सांगता, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा, तोवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे सरशी वस्ती करतले. स्टॅलिन आनी वेनिशा, आज तुमी केवळ तुमच्या लग्नाची बसवणी आनी मुदी एकामेकाक दिवची न्हय, बगार तुमी देवाक तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या लग्न जिविताक आपोवणें दिवन ताचे संगी रावचो दीस जावन आसा. तुमचे लग्न जिवीत परत तुमच्या दोगां मदें जावचो एकवट मात्र न्हय, दोन कुटुंबां एक जातात, दोन घरां एक जातात, अशेंच तुमी देवाक तुमच्या कुटुंबांत जागो दितात. आमी आयकलें, जंय तूं वेताय थंय हांव वेताली आनी जंय तूं रावताय थंय हांव रावतली. तुजो लोक म्हजो लोक, तुजो देव म्हजो देव म्हणून रुताच्या पयल्या अध्यायांत 16वें आनी 17वें वाक्य आमकां सांगता. रूत आपल्या मायक ते वाक्य सांगता. तशें जावं तुमचें मन एकामेकाक समजून घेया. येदोळ पर्यंत तुमी इस्कोलांत कॉलेजींत शिकप जोडलां आनी आज तावन तुमी लग्न जिवीत म्हणल्यार इस्कोलाक भरती जाल्यात आनी ह्या जिवितांत तुमकां साबार शिकोवंक आसा. आनी तुमची आवय बापूय आनी वडिलां ह्या इस्कोलांत सरवल्यांत आनी तांणी साबार चिंतलां, तांणी साबार लिसांवां शिकल्यांत. ह्या तुमच्या जिवितांत नव्या कुटुंबांत मागणें जावं भोव म्हत्वाचें. मरये मायेक दिया सदांच तुमच्या कुटुंबांत जागो. तिणें काना शारांत लग्नांत वायन उणें पडल्या ताळा जेजू लागीं मागलें आनी तांकां धाराळ वायन मेळ्ळो. तुमच्या कुटुंबा जिवितांत मोगाचो वायन उणें जातना मरये माये लागीं मागा. ती तुमच्या मोगाचो वायन भत्ती करूंक जेजू लागीं प्रार्थितली. तुमचें जिवीत जावन आसा एक नवो सोल्लो. लग्न जिवीत जावन आसा एक सोल्लो आनी मॅरेज इज अ कवनेंट. काजार एक डील न्हय वा कॉन्ट्रॅक्ट न्हय, तें जावन आसा सोल्लो. देवा मुखार पवित्रपणान घाल्ली मोर वा सील ती जावन आसा. तुमी एकामेका मोग करूंक भास दितात मात्र न्हय, कश्टांत तशेंच सुखांत, पिडेंत तशेंच भलायकेंत एकामेका सांगात दिवंक देवाचे राज ह्या संवसारी प्रगट करूंक आज तुमी ती भास दितात. हे भोव सुलभाचें न्हय. भायल्यान पळयल्यार वय साबार जाणां काजारी जोडी हसतात, येतात, पूण तांच्या जिवितांत एक कश्ट येतात. ते तुमच्या जिवितांत येताले आनी आमी सर्वांनी ते कश्ट सोसूंक आसात. देखून हे कश्ट आयले तळा एकामेकाक समजून घेरा मात्र एकामेकाक सुदारचून व्हरा. तुमच्या ह्या पयणार तुमी एक सुरीन म्हणून तुमी चिंती नाकात. जेजू आमकां एक बसवणी दिता, ती जावन आसा पवित्र आत्मो. आनी पवित्र आत्मो येताना तो तुमकां सगळें शिकयतलो म्हणून आज तो तुमकां सांगता. तुमच्या जिवितांत एकामेकाक मोग करूंक तोच देव तुमकां
तुमचे संगी आसतलो मात्र न्ही कित्याक देव जावन आसा मोग. तुमचे लग्न एक संस्कार, क्रिस्ती लग्न जावन एक संस्कार. ते केवळ एक काजार न्ही, काजार जाले आनी भायर वचचें न्ही, ते एक संस्कार. त्या क्रिस्ती लग्नात तुम्ही देवाक स्थान दिवंक आसा आनी एक कुटुंब तुमचे आराम जाता. तशेंच दुसरें जावन आसा वडिलांक गौरव दिया आनी तुमच्या मुखार येवच्या भुरग्यांक तुमी सांबाळा. वय सांगाताची येतना सबार संगती एकामेकाक येतात. थोडे फावटी जावंक पुरो दुरसोणी, थोडे फावटी जावंक पुरो राग. हे सर्व तुम्ही सांबाळन एकामेकाक सुदर्शनोरीचे आनी एकामेकाक गौरवान मनान लेखून दवरूंक आसा. तशेंच तुमच्या वडिलां तावन तुमी मार्गदर्शन घेया आनी गरज पडटना सॉरी थँक्यू म्हणून शिका. देवान दिवच्या भुरग्यांक संतोषान घेया. कित्याक आयच्या काळार आमी पळयलें तर पोस्टपोन म्हणटा आतां नाकात भुरगीं मुखार करया, मुखार पळया. जर देवाची खुशी तर देवान दिल्ल्या भुरग्यांक घेया. कित्याक तुमचो मोग आनी चड जातलो आनी भुरगीं जातलीं तुमच्या मोगाक एक साक्षी. तिसरें जावन आसा क्रिस्ताची शांती तुमच्या काजारी जिवितांत आसूं दी. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें जेजू क्रिस्त सांगता समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेतां, म्हजें समाधान तुमकां दितां. क्रिस्ताची शांती तुमच्या काजारा जिविताक एक अँकर म्हळ्यार समजता म्हणून चिंता एक दोन बोट दर्यांत आसतना अँकर घालून रावता. ती क्रिस्ताची शांती तुमच्या जिविताची एक अँकर जावन आसूं दी. तशें म्हळ्यार वारें वादळ येताना तुमी एकामेकाक सांडून गळोवंक ना, बगार एकामेकाक समजून व्हरूंक आसा आनी तेंच जावन आसा एक जिवीत. हांव हरी एका काजाराक गेल्ल्या थळा काजारी जोड्यांक ही एक काणी सांगूंक सुखाना. ती जावन आसा एका तोंट्याची आनी एका कुरड्याची काणी. साबारांनी आयकल्यार जावंक पुरो परतून ती सांगूंक हांव आशेतां. एक तोंटो आनी एक कुरडो एका गांवांत जियेताले आनी तांकां एका पयसल्या गांवाक भीक मागोवंक वचोंक आसलें. तोंट्याक सोलोवंक जायना, कुरड्याक दिसना आनी ते चिंतात कशें पयसल्या गांवांक वचचें म्हणून. ताका तो तोंटो सांगता कुरड्याक सांगता हांव तुज्या खांद्यार बसतां आनी हांव तुका वाट दाखयतां, तूं आमी दोगी त्या गांवाक या. आनी अशें तोंटो कुरड्याक आपल्या खांद्यार घेता आनी मुखार सरता आनी आपल्या गांवांक पावतात. मोगाच्यानो ही धाकटी काणी जावंक आसा आमच्या काजारी जिविताक प्रेरण. थोडे फावटी स्टालीन तुवें कुरडो जावन वेनिशाच्या खांद्यार बसून ताका वाट दाखोवंक आसा. वेनिशा थोडे फावटी ताका वाट दिसना वेळार तुवें ताका वाट दाखोवंक आसा आनी थोडे फावटी ताणें स्टालिनाक तुका वाट दिसना वेळार तो तुका वाट दाखयतलो आनी एकामेका माया मोगांत रावूंक तोच क्रिस्त तुमचे संगी आसतलो. आख्रेक जावन बोगसणें जावन तुमच्या जिणयेचें केंद्र. बोगसणें आसल्यार कसलेय कश्ट जावन आमकां परिहार मेळटलें. एकामेका बोगशिया आनी एक कूड जावन तुमी जियेवन देवाचें राज ह्या संवसारार प्रगट करा. आमेन. मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्या. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां मरा पर्यान विश्वासी रावोंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळोवंक त्या खेरीज संस्कारांचो तुमकां देण्यानी भक्तांनी घटाय दिता. ह्या पासून तुमचें मन समजून घेवच्या पवित्र सभे हुजेर हांव तुमकां विचारतां. स्टालीन आनी वेनिशा कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावन तुमी हांगा आयल्यात. वय आमी आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेका मानान लेखून तुमी तयार आसा ते. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक
आणि क्रिस्ताच्या आणि ताचे पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुम्ही तयार आसा ते वय हांव तयार आसा. हांव तयार आसा. लग्नाचो एक कोट जोडून तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवा हात धरात आनी देवा मुखार ताचे पवित्र सभे उजर तुमची कबलात उसारा. हांव स्टालीन तुका विनिशा म्हजी पतीन म्हूण घेता. तुकान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव वेनिशा तुका स्टॅलिन म्हजो पती म्हूण घेता. तुकान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे उजेर एकामेका दिल्या ती कबलात सर्वेस्वर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी बरों. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक येतात. तांचेर सर्वेस्वर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. विनिशा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. स्टॅलिन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. Sumia viva suya doboro. Sumia viva suya doboro. Sumia viva suya doboro. Moga parimita socorro. आमची प्रार्थना आता आम्ही सुमे मुखार उबारूया. बाबताची प्रार्थना. आमच्या पप्पा साहेबाक बिजू साहेबाक आणि अख्ख्या संवसारार शिंपडलेल्या क्रिस्तांव परचे दिसान दीस अदीक मोगान भाग्यवंतपणान वाडय म्हूण देवा लागीं मागोया. आमच्या बापा आमकां आय. आमच्या बापा आमकां आय. ह्या लग्नान एकठांय जालेल्या स्टॅलिन आनी विनिशा हांचेर काना नगरांत लग्नाची परब पवित्र केलेल्यान आशिर्वाद घालून तांची काळजां निर्मळ कर आनी दयाळ मोगाचे तोटोंक नासलेले गांठी नाचतो बांदूंक म्हूण देवा लागीं मागोया. आमच्या बापा आमकां आय. तांच्या भुरग्यां उदेशी तांचेर आशिर्वाद पडो म्हूण आनी आपल्या भुरग्यां बाळांचो मोग करतले तोच मोग तांकां 100 पाटी मेळो म्हूण देवा लागीं मागोया. आमच्या बापा आमकां आय. क्रिस्ताचे सवस्काय सदांकाळ तांच्या काळजांनी आणि तांच्या कुटुंबांत बरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमच्या बापा आमकां आय. सगळी क्रिस्ती कुटुंब बवरताची मागण्याची आणि आपणाकच विसरून पेल्यांचो मोग करतेली परजलीत देख जावं म्हूण देवा लागीं मागुया. आमच्या बापा आमकां आय. आमची खासगी त्या सवा सुम्या मुखार दवरया. सर्वेस्परा आमी आमची त्या सवा तुज्या मुखार दवरली. प्रत्येक जावन स्टॅलिन आनी वेनिशा तांचे तुजे बेसांव घाल. तांच्या दोनी कुटुंबाचेर तुजे बेसांव घाल. तांचें कितें तांच्या मतींत आसा सर तें तांकां मेळोवंक तोच पवित्र आत्मो तांकां आनी त्रिंदाद तांच्या जिवितांत सदांच तांकां बेसांवांनी जाय जाल्लें तांकां दिवन सुदारसून व्हरून दी म्हण मागता. क्रिस्त आमच्या सुम्या मारिफात. आमेन. शिकान तुझ्या
फुल्यांत फुलां विविध रस्ता स्वारी कोळा आमी बापा तुझी भुरगीं बाळां काणी घेवन आयल्या पांयां तळा शेतान तुझ्या फुल्यांत फुलां विविध रस्ता स्वारी कोळा आमी बापा तुझी भुरगीं बाळां काणी घेवन आयल्या पांयां तळा घे बापा घे हुंडो घे वाय मनशा वांगडान केल्लो प्रितुमेन दिल्लो बदल मासारकान क्रिस्ताच्या घे बापा घे हुंडो घे वाय मनशा वांगडान केल्लो दिल्लो बदल मासारकान क्रिस्ताच्या म्हज्या भावानो आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवा बापाक मानता असलें जामून मागया हे तुमच्या मनातले बलिदान आपल्या मनात आनी भयणीक आमच्या आदाबाग सर्वीसपण मानून घेव प्रितीच्या बापा संतोष बरीत काळजान आमी तुका ओपता तीन देणी दयाळपणीन मानून घे लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकवटायलाय तर तूं तांचो खरो बापोय देखून तूं तांकां सदां एकवटली माई पासान सांबाळ ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगार आपलेच कुशेन कसमरान सुमेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जाता आसतना खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खास नव्या आनी सासणी खराराचें रगार पातकांचें बक्षाणें मेळच्यान तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक खरार भावार्थ तसो गूट परगटुया Jesuचे आमी समारंभता तुझे पुनः जीवन आमी परगटता तुझ्या बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवण्याची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगार सवतले आमी समेस्ता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. पवित्र बापा पुंशाक तुज्या सारक्या सर आसतना
तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे परजे कडेन केल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय. आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तसो भावार्थ्यांचो लग्ना संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्ना संबंदाचो उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर स्टालीन आनीक वेनिशा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंदांत आस्ती भितर सरतात, तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिव आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तूंच तांचे मदें आसाय म्हणून ती एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडटा तें कुटाम मिनतीन ती सांबाळो आनी शुभ वर्तमानाचे शिकोवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुजे दुवे वेनिशाक तुज्या शुभाम देण्यांनी भरत. पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाच्या उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुकूनांनी तें सोबोव. ह्या तुज्या पुता स्टालीनचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची जतन तो घेव. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अतिरिक्तात, तर ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकवटांत वांटो घेवंक पावो क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सुमे जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दमृता म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सस्त्रांच्या सस्त्रांक. सुमेची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिव्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दे. पळया, हो जावन सजेसू देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपण मेळ्ळी आमी समेस सुभादी. Santos por la casa, Gesù tu yetai mo, dulporia virana, rasu kartai mo, tu ye vegie unyarupanye asa tu karako. Gesù tu ye kaizan moja adrekta sem jatuka nado shika
तुझे वारो मुझ्या पत्राघाती मेलोय कुर्सामर तू ये वेगी कुर्बेन मकाबर लाबय सगीतार जेसू तू ये काळजात मुझ्या with a grateful heart, give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. प्रार्थूया. सर्गींच्या बापा, स्टॅलिन आणि वेनिशिया तुझ्या पुता आणि दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणांत आम्ही वांटो घेतला. या दोनाय देण्यापासून तुका दिन वाचून विश्वासान आम्ही तुझ्या लागीं मागता. लग्न संसारांत एक जाल्ली ही आमची भाव भयणी सदां तुका एकवटली रावूं आनी आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुवें तुजें नांव आनी तुजो मोग मनशाक कळीत करूं. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तकली बागोवया. सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां भरूंक आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावंक निर्मो. आमेन. देवाचो एकलोसो पूत सुखान तशें दुखान तुमची खाकुळट करूं आनी तुमकां आदार दिवं. आमेन. आनी पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच भरूंक आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमकां समेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा. लग्ना बांधात एकवटलेल्या ह्या जोड्या आशीर्वादात सोम्या धयेन पाठय. लग्नाची वीट शाबीत सोबीत तुझे कृपेन सोम्या जावं ते गोबीत. लग्नाची वीट
आमच्या सोबी तुझे कृपेन सोम्या जावते गोबी लग्ना बांधाल सोतिरोच्या कृपेचे गीत सोम्या तांचेर कांकर एकामेकाच्या मोगान जियेच्या आदार तुझो सोम्या दयेन लाभन लग्ना बांधान पोटलेल्या या जोड्या आशीर्वादा सोम्या दयेन पाठय लग्नाची वीट शाबीत सोबीत तुझे कृपेन सोम्या जावते पबीत लग्नाची वीट शाबीत सोबीत तुझे कृपेन सोम्या जावते पबीत Ogar putra sobe Aungwar mori Ashirwadi wamka Maging Pagkikirwe, wanawalang ka आमच्या देवा आमच्या आत्मनंतरे बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. Wipe your tears, take a breath. Lay your head on my chest. Let me hold you through the night. Yeah, the world can bring us down, but I still believe somehow it's all gonna be alright. Come what may, the highs, the lows. Well, this life will be hard, but you and me won't. When the waters rise and we face the fire, we'll rest in our foundation, hand in hand, on our knees, nothing between us, you, me, and Jesus. Oh, we'll have a few fights. Who's wrong and who's right? But I want you to know, At the end of the day, I'm always here to stay.